ओके हो एक आठवेस तरेचो देखावो आमी जमनीन भितर वेतात सेमिनारीन हिंगासर जे वयले उदक येतालें ते सगळें हांगासर स्टोर जातालें. दुसरें म्हळ्यार हिंगा येते सायडीन एक वाट आसली. आतां सांगताय ते भाशेन हिंगा खंय वाट जेन्ना कोणी तरी हे करपा येता एटॅक ना ती वाट इतल्या खंय ते आमचे आदले पाद्री बी लोक बी हिंगा सकाळ खंय जेन्ना हे उदक सुकताले मायेच्या म्हयने हिंगा मिसाय जाताली. सगळें तितून भितर उदक हांव खातीर जाता न्हू हय दिसती पडना काळोख आसलेल्या कारणान पण हांगासर हे पाके दिसती पडटा जायते म्हाका दिसता ते हांगासरूच जियेतात मेगाताक. सो ते सकला वाट आसा ती तितल्या वाटेंतल्या सारकें हिंगा राशोलचे धोक्यार पावता वाट. ओके सो तितल्या मागीर ते बोटीन वयताले तेन्ना ही प्लेस दुसरे म्हणटाय ते हिंगा लोक खंय मीस करता जेन्ना दुसरो जेन्ना मराठा एटॅक करता तेन्ना गुट्टी मिसां करपाक हो जागो. ओके आनी आतां आमी जी चलतात ती वाट जावन आसा सेमिनाराचे सेमिनारीचे इगोर्जेन वचपाची. हांव फादराय सांगात आतां इगोर्जेन वचूंक भायसरलां. खरेंच्यो आदली वस्तू पळोवंक खूब बरें दिसता. ही आमची गोंयची गिरेस्तकाय संस्कृताय आनी आमकां व्हडपण. आनी सद्याक आमी आतां हांव आनी फादर इगोर्जेन पावल्यात. आनी हातूंत डेली सकाळचें मीस जाता. फादरान म्हाका सांगलां ते प्रमाणे जेन्ना मिनीन जेजू आमी कोलवाच्या गांवान फामां कोत्ता फेस्त सोंपयता मिनीन जेजूचें कोलवा फामां म्हणल्यार फामाद कोलयेचें फार्म म्हणत तर संवसारभर लोक थंयसर येतात. आनी सांगतात ते प्रमाणे मिनीन जेजू उदकान आयलो उदकांतल्यान मेवलो तेन्ना जायते जाण सारको मिनीन जेजू मेवलेलो तो खंय आसा अशें विचारतात. तेन्ना जेन्ना कोलवाच्या गांवान ओत्या वाठारांत दुवेंस पिडा येवन जायतो लोक कश्टावतालो त्या वेळार लोकांनी पुरसांव काडून तो हाडून हांगा रायतुरचे सेमिनारीन दवरलो. ओरिजिनल जमिनीन जेजू आसा तो हांगासूर आसा. नोव्हेंबराचे 2 तारखेर फिरगोस हेची उक्तावणी जाली तेन्ना सांता भक्ताची पयली गर्ज हिंगा राशोची गर्ज आख्या रायकारान म्हणटात ते भाशेन उलयतात ते भाशेन जायते रायकारांनी पयस पयस पडटा इगोर्जेन येवपाक. देखून ताणें खंय भिस्मा लागी दुसरी गर्ज आपणाक नवी गर्ज बांदपाक परवानगी मेळ्ळी. तेन्ना भिस्मानी ही गर्ज आखलेल्या कारणान सेमिनारीन हे इगोर्जेक मान्यताय दिली रायची गर्ज. जेन्ना रायची गर्ज बांदून जाली तेन्ना ती रायची इगोर्जेक ही परवानगी काडून नवी इगोर्जेक Thank you.
जर तर कोणूय सेमिनारिस्ट तांचे पाद्री जाता तांकां तांची घरची मेळोंक आयलो जाल्यार हो जागो खेरीत तांचे पासत. आनी आतां आमी हांव आनी फादर मायरन लायब्ररीन वचपाचे वाटेर आसात. आमी सद्याक लायब्ररीन पावलेले आसात आनी हे लायब्ररीचे खाशेलपण म्हटल्यार हातूंत जायते पाद्रीचे व्हडले व्हडल्या मनशांचे हांगासर फोटो आसात. खूब फोटो आसात, जाणार मनीस आसात तांचे फोटो आसात. तातूंत मदींच एक स्वामी विवेकानंद हाचोय फोटो दिश्टी पडटा. आनी हाचे कारण म्हटल्यार त्या काळार स्वामी विवेकानंद चिकागो वचपाचो आसलो. कसले तरी ताका काम आसलें वा कसले तरी तुवें लॅक्चर दिवपाचें आसलें, कितें तरी शिकप दिवपाचें आसलें. हाचे खातीर तो आपलो वेळ काडून हांगासर हेर लायब्ररीन येवन तो आपलें शिकप कोत्तालो, वाचप कोत्तालो आनी आपली आपल्याक जाय ती म्हायती घेतालो. आनी ताच्या उगडासाक हो फोटो म्हणजे स्वामी विवेकानंदाचो फोटो हे लायब्ररीन लायला. हे खाशेलपण हे लायब्ररीचे. कोंकणी भाशांतर जेन्ना सुरू जालें पोर्तुगेज भाशेन कोंकणी भाशेन पयलो थॉमस स्टीफन हाणें बरयल्लो तो हिंगासान प्रिंट जालोलो, हिंगासान छापलो प्रिंटींग प्रेस आसलें. सो हिंगा प्रिंटींग प्रेस आसली. आतां म्युजियम ऑफ आर्ट गोवर्मेंटाचे हांवें थिंगा आहा. सो हिंगा आसलें पयलीं. सो हिंगा सोदली उगडास आसा म्हाका. आमी हे तें नवें जें बांदकाम दिश्टी पडटा तातूंत मारियो मिनेझाचो तियात खूब वर्सां आदीं केल्लो तेन्ना म्हाका दिसता फादर तूं हांगासर सेमिनारीन आसलो. तीन तियात्र जालेले उगडास म्हाका आनी एक मारियो मिनेझाचो त्या हॉलान. आनी ही जावन आसा फादराची बायक, ही घेवन आमी दोगूय हांगासर सेमिनारीन आयल्यात. चालू आपण फादर मायरोना सांगता की आतां आमी ताचे इगर्जेन वेतात. आमी सेमिनारी आख्खी पळोवन आनी भोवन जाली ताणें म्हाका दाखयलो. आतां ताचीच बायक घेवन आमी आतां ताचे इगर्जेन वचोंक भायर सरले. हांव खेरीत भाशेन फादर मायरोन तुका काळजांत ताणें देव बरें करूं म्हणटा, कारण इतलो वेळ तुवें म्हाका दिलो हाचे खातीर हांव तुजो उपकारी. तूं तुजो मोग दाखयलो आनी खेरीत भाशेन हुस्को तुजो सदांच इगर्जे पवी सोबे सवे पाद्री सवे आनी पळोवपाक येयलो देखून देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करूं फादर. आनी हे परी मनाक शांती घेवन फादर मायरोनाक ताचे इगर्जेन पावोवन हांव म्हज्या घरा वचपाक भायर सरलो. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं, कारण हांवें दाखयलेले व्हिडियोज तुमी पळयले आनी मानून घेतले हाचे खातीर तुमचो उपकारी.